नमस्कार आणि येवकार तुमकां goanews.comच्या कार्यावळीत स्टँड पॉयंट. आणि हो स्टँड पॉयंट आसा तो दोतोराच्या आंदोलनाचें इंजेक्शन. हें इंजेक्शन कोणाक पडलें आनी त्या इंजेक्शनांतल्यान कोण बरो जातलो काय ना हाजी एक चिकित्सा. आतां वयली वयर पळयल्यार अशें दिसता की भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन त्या कॅज्युअल्टी भितर वचून थंय CMO जो आशिल्लो चीफ मेडिकल ऑफिसर ताका थंय फायरिंग दिली आनी ताका ज्या पद्दतीन वागणूक दिली, ताका थंयची थंय सस्पेंड करता म्हणून सांगलो. हाजेर सगळो बोवाळ जालो. मागीर आंदोलन जालें, सोशल मिडियाचेर बोवाळ जालो आनी तातूंतल्यान मागीर दोतोरांचें आंदोलन जालें आनी त्या आंदोलनांतल्यान विश्वजीत राणेन माफी बी मागली आनी आंदोलन मागीर मुख्यमंत्र्याच्या हस्तक्षेपा नंतर तें आंदोलन सगळ्यो मागण्यो मान्य करून निवळ्ळें. म्हणजे अशें दिसता की विश्वजीत राणेन दोतोराक भायरी दिली आनी लोक आनी दोतोर ह्या दोगांयनी येवन विश्वजीत राणेक एंडेल दिलें. आतां अशें हें वेले वयर पळोवपाक दिसता, पूण म्हजें मत मातशें वेगळें आसा. आमी इल्लो खोलायेन ह्या गजालीचेर विचार करया. कारण हें फक्त आंदोलन नाशिल्लें, हो एक स्पोर्ट आशिल्लो. एक स्पोर्ट अतिरेका आड अती जाल्लें. इल्लें करून अती जायत गेलें, तातूंतल्यान हो स्पोर्ट जालो. इनफ इज इनफ अशें म्हणीत हो स्पोर्ट जालो. आनी हें आंदोलन नाशिल्लें फकत, ही आशिल्ली शिटकावणी. ही शिटकावणी की हाजे फुडें राजेशाही लोकशाही भितर खपोवन घेवचे नात. लोकां खातीर चलिल्ल्या लोकशायेंतली लोकांनी दिल्ली शिटकावणी. आनी शिटकावणी कोणाक? सगळ्याच लोकप्रतिनिधींक, फकत एक विश्वजीत राणेक न्हय. मागीर ते लोकप्रतिनिधी जावं गांवांतले पंच सरपंच वा शारांतले नगरसेवक वा नगराध्यक्ष वा महापौर, आमदार, खासदार, मंत्री आनी मुख्यमंत्र्यांक पुसून दिल्ली लोकांनी ही शिटकावणी. म्हणजे आमकां विचार करचो पडटलो की खऱ्यांनीच कितें बदललां. एका तेंपार राजेशाही आसताली, आतां लोकशाय आसा म्हूण सांगल्या, तर ह्या लोकशाये भितर कितें बदललां? म्हणजे पयलींच्या काळांत त्या लोकां मुखार वतना कुली गोश्टूचें पडटालें. आतां कितें? आतां मान खाली, तोंडावर बोट, उलोवप ना, जाप काडप ना. कोण म्हणटा कात धरतलो, जाल्यार कोण म्हणटा मिनिस्टर जाप काडचो ना, चूप, आयकुचो ना हांव तुगेलें, हांव सांगता तूं आयक. अशे तरेची जी ही वागणूक आशिल्ली, त्या वागणुकींतल्यान हो स्पोट जालो. देखून हांगा विचार करपाची गरज आसा. एक म्हणजे कितें की लोकप्रतिनिधी आसात, त्या लोकप्रतिनिधींची आज मानसिकता कशी तयार जाल्ली आसा वा आमीच ती कशी तयार केल्ली आसा. म्हणजे तो वेचून येता लोकांच्या मताचेर आनी मागीर आमीच ताका राजा समजतात. आमी करतात, आमी लाचार, आमी ताका तकलेर घेवन नाचतात आनी ताका तकलेर घेवन नाचतकर ताका दिसता की आपूण राजा, आपूण लोकशायेंतलो लोकांचो सेवक. हें तो कंप्लीट विसरता. म्हणजे तशें आमी सगळेच पब्लीक सर्वंट, आमी पत्रकार पसून पब्लीक सर्वंटच, पूण आमी हें विसरतात. बेठेच पुतळे उबारले म्हणून शिवाजी जायना. शिवाजी महाराजांचो ताजें तत्वज्ञान आशिल्लें राज्य सरकार चलोवपाचें, तें तत्वज्ञान समजून घेवप गरजेचें. शिवाजी महाराज परत परत सांगतालो की हें राज्य रयतेचें, सामान्य लोकांचें, चिड्डिल्ल्या माड्डिल्ल्या सगळ्या लोकांचें. आनी ह्या रयतेच्या राज्यांत खरो आवाज जो आसा तो लोकांचो. ती शिवशाही. आज तर ताज्याकी फुडली आसा लोकशाय, जाल्यार ती लोकशाय आसा काय कितें हें समजून घेवप हें म्हत्वाचें. आनी ती देख आमकां ह्या आंदोलनान सगळ्यांक घालून दिल्ल्या सगळ्या लोकप्रतिनिधींक जे स्वताक राजा समजतात. आनी हो धडो तसो सगळ्यांकच, मंत्री, आमदार, लोकप्रतिनिधींक आसलोच, त्याच बरोबर दोतोरांकय. जर खंयचो दोतोर जो पब्लीक सर्वंट आसता, पब्लीक हॉस्पिटलांतलो, तो जर अरेऱ्या जर करता, तो जर मेळत तसो उलयता, जाल्यार ताकाय बी ही देख. आमकां पत्रकारांकय बी, आमी जर पत्रकार स्वताक सगळें समजतात, उखल्लो फोन, मारलो फोन, सांगलें, खेटली एक्शन, अशे तरेची आमची
ही आमकां पत्रकारांकय बी देख, एक धडो, एक लेसन की लोकां मुखार आमी कोणूच व्हडले न्हय ही देख. आतां एक मुद्दो दोतोरांनी खूब बरो काडलो आनी तो म्हणजे GMC भितर VIP कल्चर वाडत चल्ला. आनी ताका लागून कितें जाता की VIP आनी VIPचे पेशंट हो VIP तो VIP, VIPन सांगिल्लो तो पेशंट VIP आनी ताका लागून गरजेवंत जो पेशंट आसता ताजे कडेन दुर्लक्ष जाता आनी हो सगळ्यात दोतोराचो राग आसा आनी तो बरोबरी आसा, चूक कांयच ना. पूण त्याच बरोबर खंयच्याच नाण्याक एक बाजू आसना, दोन बाजू असतात आनी नाण्याची दुसरी बाजूय तितली म्हत्वाची. देखून ह्या दोतोरांकय आमी जाणात दोतोर खूब त्रास काडटात GMC भितर, पूण त्याच बरोबर दोतोरांक आनीक एक विनंती म्हणजे कशें आसा की धांवतात कित्याक VIP म्हऱ्यांक लोकय बी ताजे म्हऱ्यांक धांवता कित्याक कारण दोतोर थंय पेशंटाक कितें जालां तें सांगनात, कितें जालां तें कळना. बरें पेशंटाक जर सांगपाची परिस्थिती ना जाल्यार तांच्या सोयऱ्यांक तरी सांगात. म्हणजे समजावन जर सांगली जायत जाल्यार कोणा म्हऱ्यांक धांवपाचोय प्रश्न आसचो ना. ही गजाल मातशी तितलीच म्हत्वाची. तातूंतल्यान VIP कल्चर जें आसा तें कल्चर दोतोरूच मोडपाक शकतले आनी ताजे खातीर सगळो मुन्नाबाई MBBS जावन जादूकी छब्बी बी दिवपाची गरज ना. पूण एक दोन उतरां व्यवस्थीत सांगून जर त्या मनशाक वा ताज्या सोयऱ्यांक जर थाकाय दिली जायत बस पुरो. ती थाकाय मेळटकर हें VIP कल्चर जें आसा तें अर्दा परस बंद जातलें. तेन्ना ताळी एका हातान वाजना हें समजून घेवन ही गजाल सगळ्यांनीच करची अशें मागता. करतात खूब जाण पूण थोडे करनात, ताका लागून ही परिस्थिती जाता. पूण ह्या सगळ्या गजाली भितर ह्या आंदोलनाचे हे सगळे बारीक बारीक मुद्दे. सगळ्यांत व्हडली देख ह्या आंदोलनाची कितें तर ह्या आंदोलन म्हणजे जालें कशें उबें की सकाळ फुडें मिनिस्टर थंय वता, कॅज्युअल्टींक वता, आपलोच व्हिडिओग्राफर घेवन वता, पत्रकार न्ही आपलोच व्हिडिओग्राफर आनी तो व्हिडिओ तो सगळ्यांक पावयता आनी तातूंतल्यान सगळी मिडिया जी आसा ती मिडिया सगळी ते घालता आनी ते घालतकर लोक चाळवलो. सोशल मिडियाचेर हें सुरू जें जालें ओके अशे तरेन जालें की सोशल मिडियाचेर लोक चाळवलो. दुसरे दीस मेन स्ट्रीम मिडियान विश्वजीत राणेकूच वोट केलो बऱ्याचशा मेन स्ट्रीम मिडियान आनी तो वोट जालो आनी तरीकय लोक जेन्ना चाळवलो तेन्ना सांजे पर्यंतच विश्वजीत राणेक एक्सप्लेनेशन दिवचें पडलें, खुलासो करचो पडलो की आपलो टोन सारको नाशिल्लो आनी कितें हें करचें पडलें. आनी तितले म्हणसर मागीर दोतोर भायर सरले, ते IMA धरून गार्ड मेरेन सगळे दोतोर जेन्ना भायर सरले तेन्ना दोन फावट माफी मागची पडली. केन्नाच जालें ना अशें. दोन फावट माफी, एक टीव्हीच्या इंटरव्यू भितर माफी आनी मागीर सोशल मिडियाचेर माफी. आतां तर दोतोरांनी सांगलां की आमकां ऑफिशियली ती माफी धाडून दियात. आनी इतलोच न्हय, लोक फक्त ह्या वागणुकेच्या हातूंतल्यान चाळवलो ना तर सगळे आयले लोकांनी हाडले तातूंत भितर. TCP भितर कितें चल्लां ताजेर तुमी कितें करतात, करप्शन चल्लां ताजेर तुमी कितें करतात, सगळ्याक जमनी विकपाचें काम चल्लां, गोंय काबार करपाचें चल्लां ताजेर तुमी कितें करतात. अशे तरेन लोक तोटून पडलो की हें प्रकरण हाता भायर वचत अशी परिस्थिती जाल्ली. मुख्यमंत्र्याक मध्यस्थी करची पडली, छक मारत मध्यस्थी करची पडली आनी प्रकरण थंड करचें पडलें. आनी हें सगळें हें चलत आयलां. त्या सगळ्या गजालींचे हे पडसाद त्या एका इन्सिडेंटांतल्यान एका घडणुकींतल्यान ते पडसाद उठले ही गजाल आमी मतींत घेवया. आनी ते खातीर हें सोंपयतना एकच विनंती ती म्हणजे सगळ्यांनी ह्या घडणुके उपरांत ह्या आंदोलना उपरांत आत्मनिरीक्षण इंट्रोस्पेक्शन करपाची गरज आसा. लोकप्रतिनिधींनी तर आत्मनिरीक्षण करचेंच. आपूण लोकांचो सेवक काय आपूण राजा हाजेर आत्मनिरीक्षण करचें. त्याच बरोबर म्हाका दिसता बाकीच्यांनी सगळ्यांनी आत्मनिरीक्षण करपाची गरज आसा आनी ते म्हणजे लोकप्रतिनिधीच्या भायर दोतोरांनी आत्मनिरीक्षण करचें. खंय कितें चुकता जाल्यार त्यो गजाली जाग्यार घालच्यो. आमी पत्रकारांनी आत्मनिरीक्षण करचें, इंट्रोस्पेक्शन करचें की आमी आमच्या ज्या हातांत आमच्या पावर्स आसात ताजो मिसयूज करनात मूं हाजेर आत्मनिरीक्षण करचें. आनी ताज्या सगळ्या परस आमी सगळ्या लोकांनी आत्मनिरीक्षण करचें. हय हें आंदोलन तें दाखयता आमकां. 18 जून आतां लागींच येता. 18 जून 1946 डॉक्टर राम मनोहर लोहियान गोंयांत येवन कितें केल्लें? फक्त बंदीचो कायदो मोडलो नाशिल्लो, ताणें नागरिकांक जागो केल्लो. आयज आमी
मतदार काय नागरीक हाचेर विचार करपाची आनी आत्मनिरीक्षण करपाची गरज आसा. आमी कोण, लाचार मतदार काय जबाबदार नागरीक, ह्या बाबतींत आमी बी आत्मनिरीक्षण करचें, ही गजाल आमकां ह्या आंदोलनांतल्यान दाखयल्या. जय गोंय, जय हिंद.